गोंय येवपी शिक्षणीक वर्सा 2024-25 सावन राष्ट्रीय शिक्षण धोरण चालीक लावपाची तयारी करता। 9वी वर्गा सावन हे धोरण टप्प्याटप्प्यान चालीक लायतले। गोंय हे धोरण सुरू करपी देशातल्या पहिल्या राज्यातले एक अशें शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार हाणें सांगले। 9वी वर्गा सावन टप्प्याटप्प्यान राष्ट्रीय शिक्षण धोरण चालीक लावपाक लागतले। ते उपरांत फुडल्या वर्सा 3री आनी 10वी वर्गा खातीर ती चालीक लागतली। 2027-28 शिक्षण वर्स पयली ते 12वी मेरेन हे धोरण चालीक लावपाची शिक्षण खात्याची येवजण आसा। म्हळ्यार 2024-25 वर्सा सावन आमी नॅशनल करिक्युलम फ्रेमवर्काच्या अंडर म्हळ्यार न्यू नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीच्या अंडर जे कितें एकाडेमीक प्रोग्रामाचो जो लावपाचो आसा न्यू करिक्युलम तो 9वे सान सेकंडरी लेवलीचेर लायतात। जेन्ना आमी ह्या वर्साक 9वे सान लायतात तेन्ना फुडल्या वर्साक 10वेक, तेजे फुडल्या वर्साक 11वेक आनी तेजे फुडल्या वर्साक तो 12वेक लागतलो। सिमिलरली हळू फावंडेशन लेवलीचेर आमी गेल्ल्या वर्साक सुरू केल्लें फावंडेशन 1, ह्या वर्सा फावंडेशन 2 जातलें, फुडल्या वर्साक फावंडेशन 3, तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 4, तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 5। त्याच प्रमाणे 3रेक आनी 6वेक आमी फुडल्या वर्सासान सुरू करतले, जेणे करून हळू जर तुमी जर पळयलें जायत जाल्यार 27-28 ह्या वर्साक हो पुराय NEPचो एकाडेमीक न्यू एकाडेमीक करिक्युलम सगळ्या स्टँडर्डाक लागतलो फ्रॉम फावंडेशन 1 to 12th 27-28 ह्या वर्साक। आनी 28-29 ह्या वर्सा सावन आमी फिजिकल रिस्ट्रक्चरींग जें कितें करपाक जाय तेजेर काम सुरू करतले। आतां आमी ऑलरेडी जे कितें नवी करिक्युलम आसा तो सगळ्या हेडमास्टरा कडेन शेअर केला। हेडमास्टराक आमी सांगला तो पेरंट्सा कडेन आनी सगळ्या टिचरां कडेन शेअर करपा खातीर। तातूंत भितर जंय आमी शिक्षक दिवपाची गरज आसा थंय आमी शिक्षक दितले, जंय शिक्षक स्कुलांनी घेवपाची गरज आसा थंय आमी स्कुलाक शिक्षक घेवपा खातीर NOC दितले। ह्या उपरांतूय जर कितें प्रॉब्लेम NEPक आमी पयल्याच खेपेक इम्प्लिमेंटेशनाक वतात तेन्ना प्रॉब्लेम येवपाक शकतात, तेन्ना आमी फील्ड लेवलीचेर आतां वचपाची सुरवात करतले। जून म्हयन्या सावन जून 4 स्कूल सुरू जाता आनी आमी 7 जुना सावन प्रत्येक तालुक्याक विजीट करतले आनी फोंडा, तिसवाडी, बार्देस आनी सालसेत ह्या तालुक्याक 2 खेपे विजीट करतले, कारण थंय स्कुलां चड आसात म्हणून, आनी बाकी सगळ्या तालुक्यान एक खेपेक विजीट करून इंडिविज्युअल स्कुलाचो सुद्दां कितें प्रॉब्लेम आसा जायत जाल्यार तो आमी सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले। ह्या सगळ्या भितर टिचरां खातीर आमी वेगवेगळे ट्रेनींग प्रोग्राम दिवपाक सुरू करतले आनी हे ट्रेनींग दितना टिचराचो जो कितें फॅकल्टी डेवलपमेंट जावपाक जाय तो तेतूंतल्यान जातलो हें आमी पळयतले। भुरग्यां खातीर तुमचो कितें आसा, कितें मॅसेज आसा काय म्हण 9वेच्या भुरग्यांक वता। 9वेच्या भुरग्यांक हांव सांगपाक सोदतां की आमी तुमचो जो कितें क्वॉलिटी एज्युकेशन आशिल्लें ते वाडोवपा खातीर हो NEP इम्प्लिमेंट करतात आनी खरी जी पळय आमची हें आसा परिक्षा ती थंयच लागतली जेन्ना त्या 9वेच्या भुरग्याक दिसतले काल आपल्याला आपूण जे शिकतालो तेतूं भितर आनी आज आपूण जे शिकता हातूंत भितर फरक आसा, तेन्नाच आमी म्हणपाक शकतले की आमी योग्य NEP इम्प्लिमेंट करतात म्हण। नाजाल्यार आमी कागदाचेर ते कितेंय चित्र काडलें आनी कोणाकय टिचरांक दिसलें, पारंट्साक दिसलें हातूंत कांय आमचो उद्देश साध्य जालो असो आमी धरचे ना। त्या स्टुडंटाक जेन्ना दिसतलें 9वेच्या काल आपूण जें शिकतालो, काल जें आपूण शिक्षण घेतलें तें शिक्षण आनी आयची शिक्षण हातूंत भितर क्वॉलिटीचो फरक आसा आनी आपणाक कितें तरी बरी क्वॉलिटीचें शिक्षण मेळटा तेन्नाच आमी म्हणपाक शकतले की आमी NEP सक्सेसफुली इम्प्लिमेंट करपाक पावले म्हण। गोवा 365 खातीर मनीष परब, विलियम रॉड्रिक्स आनी ओमकार देशप्रभू।